फाइट का म्हणे भाई लोगों साइंस आहे गेला हाँ सर सलीम जॅक्टीस असा पीआय मोरगाव पोलीस स्टेशनाचा तसंच आमचे वैभव नाईक असा पीआय वास्को हाका फुलां दिवन हातबोट लावून हे व्हडल्यांचे कार्य तेणे आज करून दिल्ले आसा. आमचे पीएसआय हांगासर सगळे आसात. तशीच रॉकेटाची टीम आसात. मागता आमच्या भुरग्यां लागीं सगल्यांक तांकां एक फुलांची बॅट दिवन सर मागता पुढे सर्व Finally, hard work has paid. It was hard work and hard effort. To get that clue, we have to work really hard. We were not even sleeping, especially our senior officers, SP Tikam, USP Kadam, DIG Madam, IG, DGP were sitting in this office, monitoring everything. And the third day, the clue which I got, it was, I was just working, Third day what I got, that was the clue where we cracked the case. Then we formed our teams. Yeah, my colleague Vaibhav was constantly on call. I told SP we will send him because I know him. And Vaibhav and his team and our team did not let us down. Then immediately PI Jiten was sent. And it was a team effort. One team was sent to Orissa, another team was sent somewhere else. There were multiple teams made and sent. And finally, the outcome. We are happy and we thank everybody. Locals cooperated. They allowed us to
now enter the houses, watch their CCTVs, and CCTV watching cannot be done in 10 to 15 minutes. We are sitting there for hours. They are sitting there for hours. It was uncomfortable for them also. But we requested, but मुरमुगांवच्या लोकांना आमकां खूब help केली. And there was that, the boost was there. Sir, जातली हांव case, जातली. No, that boost was there. They did not criticize us, those who helped us. There was a good criticism which they did. Sir, जातली कितें help करायला सांग. And I thank everybody for the support which we have got from you all and all the people who have helped us in cracking this case. Thank you. That we are able to get on the challenge that was accepted by our DIG madam. पयलीं म्हटल्यार केस ब्लायंड केस आशिल्ली शेरीफ साहेबान सांगला त्या भशेन एक क्रुचर आमी थंय फायंड आउट केली. SP सर आमचो इतलो टेक्निकली सावंड आसा की त्याच्या टेक्निकल सर्वेलन्साचेर आयज आमी एक केस क्रॅक करपाक पावले. आय एम व्हेरी हॅपी आनी आय एम व्हेरी थँकफूल टू माय सिनियर सुपिरियर्स की तेंच्यांनी म्हाका हो टास्क दिलो मुंबय वचपाचो आनी म्हाका टीम म्हाजी स्वताची चूज करपाक दिली. तितून PSI गौतम शेटकर, PSI सिद्धेश नायक, वेंकट गवंडर, अमर गांवकर, कास्कर विशाल हांच्यांनी एक सारकी म्हत्वपूर्ण कामगिरी म्हणटा ती हेंच्यांनी बजयली. 5-6 दीस थंयसर टायरलेसली काम करून न्हीद ना, जेवण ना, कांय ना. जो फिडबॅक आमकां वयल्यान मॉनिटरींग जातालें साहेबा कडल्यान, SP सावता कडल्यान, DIG मॅडमी कडल्यान, त्याच्यामुळे आमी आयज इथे ट्रॅक करपाक पावले आनी सगळेचे सोय आमी अरेस्ट केले आनी तांकां हाडले. फिल्मी स्टायल हांव पळय आमचे पुलीस ते आमचे पुलिसांनी स्किल्स आसा. आय एम नॉट सपोज टू डिस्कस इट ओवर हियर बट एफर्ट्स आमचे खूब आशिल्ले आनी ते आमी हें केलें. आता एक फाटल्या दिसांनी 4 डेकोटी जाल्ल्यो. एक म्हापसा जाली, पणजी जाली, परत काणकोण एटेम्प जालो. स्पेशली जेन्ना हांगा जाल्ली आमचे स्पेशल PI माळमुगांव तेणे आमकां कॉल केले हांगासर राबोवपाक. आमचे सुपिरियर्स जे आसले DG पासून SP पर्यंत सगळे DYSP सगळ्यांनी, तेन्ना आमकां तेंच्यांनी गायडन्स केलें आनी तुमच्या सगळ्यांच्या प्रेयर्सान आमी जे काम केलें, एफर्ट्स केले, तितून ती केस डिटेक्ट जाली. एक्यूज सगळे मेळ्ळे आसा. फुडलें इन्व्हेस्टिगेशन आमी आनी सपोज स्पेशली तुमकां थँक म्हणटा की आमी एक ज्या दीस आमी सिनाचेर येयल्ले तेन्ना तुमी आमकां रिक्वेस्ट केल्ली की आमकां फुटेज जी हेजी आनी आमी तुमकां सांगलेलें की आमकां थोडे इन्व्हेस्टिगेशनाक ते दिवपाक मेळना. सो मिडियान आमकां त्या कामाकूय सपोर्ट केली. सो आय एम थँकफूल टू यू ऑल्सो. आनी केस डिटेक्ट जाली, फुडलें इन्व्हेस्टिगेशन चालू आसा ते केसीचेर अंडर द गायडन्स ऑफ PI. एक म्हजो नेबर, माय नेबरिंग वॉर्ड, ज्या रितीन ज्या दिसा थंयसर थंय जाले कृत्य जाले एकदम भिवपाचे कशें आसलेले. आनी जेन्ना सगळ्यान थंय आमी पयले, आमी पावले, PI विदीन नो टायम पुलीस थंय पावले. पूण तरी अशें म्हणटात की कांय तांकां क्ल्यू गावनासतना सुद्दां तेंच्यांनी क्रॅक केलेली आसा. पूण जेन्ना आमी सकयल तुमी मिडिया हाडलेले पळय तेन्ना उलयताले, खुबशे तेन्ना एडवांटेज घेवपाक येताले. आमी म्हटलें, म्हाका विश्वास आसलो, पूर्ण विश्वास आसलो, कित्याक दोनूय PIंचे आयकलेलें, दोनूय डेंजर PI आसा अशें आयकलेलें न्हू खंयच. आनी ते म्हाका 100% खबर, हांव बाळूक म्हणटलें क्रेक करतलेच आनी मिडियाक सुद्दां म्हटलेलें म्हाका पूर्ण विश्वास आसा आमच्या सरकाराचेर आनी आमच्या PIंचेर की हे क्रॅक करतलेच म्हणून. पूण खंयचो तरी एक एडवांटेज घेवपाक लागून कोण कोण पॉलिटिकल कितें उलयताले, PI क्रिटिसायज करताले, जावपाक जायना की जावपाक जालें ते जालें, पूण क्रॅक केलें हें अभिनंदन. आयज जे आमकां मालमत्ती गावलेली आसा ती चोरलेली ते इम्पॉर्टंट ना, हे चोर गावले ते इम्पॉर्टंट. हांव एकूच रिक्वेस्ट करता तुमचे कडेन, तांकां एक 10 मिनटांक लागून लोकां कडेन सोडात. 10 मिनटांक लागून नाजाल्यार तशें UP जाता, UP बिहार जाता, तशें एनकावंटर करून उडोवपाचें. हांकां दवरपाचें ना, हांकां हें पोसपाचेंच ना. तुमकां रिक्वेस्ट एनकावंटर करून उडोवपाचें. परतून तुमकां सगळ्यांक आमच्या मुरगांवच्या आमदारान बरे एफोर्ट घातलेले आहा, तुमकां हेल्प करता. तेणे आयज तेणी तुमकां सत्कार केला, खरोखर हे करीत तितले कमी तुमकां. आनी तशें म्हटलां पळय, आमी सगळे जाण वास्कोकार तुमच्या फाटल्यान आसतले. PI पुलीस तुमी खंयचोय चला, वी आर विथ यू ऑल. अंडर आमी जितले काम केला साहेबाक खबर आसा. आमचे PI सर वैभव साहेब, आमची बाकीची टीम PSI गौतम, रोहन धवन नागेशकर, रामचंद्र नायक, कविता रावत, बाकीची टीम जी आशिल्ली तेंच्यांनी भरपूर काम केल्लें आसा हेटेक. आनी आमी सगळ्यांनी मेळोन एफर्ट्स घालून, आमकां खबर आसा कितें सांगपाक जाय, डिस्कस करपाक मेळना, तरी पूण आमी भरपूर हितून साहेबान तरी आमच्या खूब साहेबाची तुमी हालत पयली आसतली PI साहेबाची कशी जाला ती. PI साहेब, जितेन नायक साहेब आनी बाकीची जी टीम आशिल्ली तेंच्यांनी सामकें म्हणलें ते एरियेक अशें काम करप. आनी सर हेचेर आमकां सारकी फीडबॅक दिवन जशें आमकां एक इन्स्ट्रक्शन दिवन जशें आमकां काम करून घेतलें. थँक्यू व्हेरी मच. म्हजे कडेन वर्ड्स ना. पुलिसां आनी पुलीस टिमीचो कसो तांचे हांव आभार मानू, उपकार मानू. हातूंत खरें हांव स्पेशली थँक म्हणटा आमचे मुरगांवचे PI शेरीफ साहेब, वैभव नायक आनी आमचो DYSP कदम आनी आमचे बाकीचे सगळे
आणि आमचो आमदार जो शंकर ब्राह्मणकार ताणे म्हाका घरा येवन डेली येवन माझे इन्क्वायरी करप आणि बाबड्याच्या दोळ्यात सदांच दुकां आसताली आणि हांव म्हाका इथे लास्ट डे आतां आनी कांय चड उलोवपाक शकना कित्याक सांग पळया तुमकां एक विक्रम म्हाका म्हणपाक लागला पळय क्रॅक जाले कितें करता तूं आतां घरा वतना हांवें सांगलें म्हाका आतां भंय दिसना हांव काय ना आजूच भायर सरता पूण खरें म्हाका तेन्ना आमचो चीफ मिनिस्टर आमचो प्रमोद सावंताची याद आयली डायलॉग कोरोना टायमाचो भिवपाची गरज ना तेन्ना हांव तुमकां सांगता भिवपाची गरज ना जे म्हणसर प्रमोद सावंत सीएम सिटाचेर बसला आणि पोलीस कमिटी पोलीस आसा तेन्ना तुमकां भिवपाची गरज ना तुम्ही अशेंच रावा सगळे गोवा पुलीस डिपार्टमेंटाक थँक्यू म्हणपाक सोदता कित्याक म्हाका आनी म्हज्या फॅमिलीक खबर आसा तुमी कितले त्रास काडलात दीस रात तुमी त्रास काडून हो केस क्रॅक जाला सो तुमकां खरेंच सल्यूट पुलीस डिपार्टमेंटाक न्ही थँकफूल म्हणटा आनी आमी पळयला की सिंगम बी पिक्चर पळयता आमी बट अवर रियल हिरोज आर अवर गोवा पुलीस रियल हिरोज